नमस्कार. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से हे कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉविन फर्नांडीस आनी हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक माये मोगान येवकार दिता. डायरेक्ट दिल से येवकार दिता. मोगाच्या न्हू फोंडा शार फोंडा वाठार अंत्रूज माल म्हण आमच्या सगल्यांच्या चडांनी चड वळखीचो. ह्या अंत्रूज मालान साबार कलाकार कोंकणी माचयेक दिले, मराठी माचयेक दिले, संगीत मळार साबार कलाकार आपल्या नांवांनी फांक्योच जाले. आनी ह्याच अंत्रूज मालान एक ल्हानशेंच नखेत उदेलें आनी एक व्हड नामना जोडून गेलें आनी तेंच नखेत जावन आसा मुर्शेर बांदोडा. आमी तांच्याच घरान आसा कॉमेडियन डॉमिनिक. Ami teatris, zaites kotão sacrifício. Ami teatris, palkar kam kotão radis. Ami teatris, mola de gram são wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. डॉमिनिक बाब नमस्कार. आणि डायरेक्ट दिल से चॅनलाच्या वतीन तुका दिल से येवकार. देव बरें करूं. म्हाका चड खोशी जाता की तुज्या पंगडान हांव प्रोफेशनल माचयेर पावलो, तियात्र माचयेर पावलो आनी आयज तुजीच मुलाखत घेवंक आयज ही व्हडली संदी आमकां मेळ्ळ्या. तेन्ना म्हाका सांग डॉमिनिक बाबा, कॉमेडियन डॉमिनिक आनी माची हांचें नातें केन्ना आनी कशें धरलें? चोय, हांव भुरगेपणासून तियात्रां नाचपी, नाटकां नाचपी. हय. आनी पयलींच सावन हांव कॉमेडी करून येयला ल्हान आसतना पासून. आनी ती कॉमेडी कोत्ता कोत्ता म्हाका उमेद जाली तियात्र करपाचें. सो गांवांत हांवें तियात्र कॉमेस केलें. ओर्सान ओरोस फेस्ताक आमी तियात्र करताले गांवचेच. आनी म्हाका उमेद आसली पोटांतल्यान प्रोफेशनल तियात्रान नाचचें. उमेद जायत आसली जायना, पूण बरें लेट जावं पूण जाली. 1988 वर्सा. ओके. तुजी पिराय तेन्ना कितली आसली? 33. ओके. बरो लेट. आनी तोय बीन उमेदीन गेलो. कोणें वास्को आपूण व्हेलो आनी तियात्र आमगे चोयन. आनी बरी गेली कॉमेडियन जालो. लोकांन मानून घेतलो म्हणजे पयलीं एक वरस थिंगा नाचताच म्हाका पॅट्रीक दोरादान आपूण व्हेलो आनी थिंगासान मागीर कॉमेस. तुज्या पयल्या तियात्राचें नांव तुका उगड आसता? म्हज्या म्हणजे तुमच्या तियात्रान नाचलो वास्को? आसरो. हय. सो तियात्रान आसरो घेवन तूं मुखार सरलो. तुज्या पयल्या तियात्रांतलो तुजो अणभव कसो आसलो, म्हणजे ऑडियन्स वायज? हय. हांव तेन्ना पयलींच तियात्राक गेलो न्ही, मातसो व्हडलो केंसूय मातशें कमी आसलें. लोक म्हणटाले आरे हो आनी खूंय आसलो इतलो तेंप. इतले लेट येवपाक. हो आनी खूंय आसलो रे म्हणटाले. येवन पास सांगताले आरे तूं खूंयचो आनी कितें. म्हणजे कॉमेडी एकदम बरी गेली. आनी ती कॉमेडी बरी गेली म्हणून म्हाका एक ड्रमर आसलेलो जॅल म्हणून चिंचोणेचो. तो म्हणलो डॉमिनिक बाब तूं पॅट्रीक दोरादा येता? कित्याक तो पॅट्रीक दोरादा वाजोवपी. हांवें म्हणलें येता. आनी तेणें म्हाका तेका इंट्रोड्यूस केलो आनी तेगे एक तियात्र नाचलो हांव. एकूच तियात्र नमस्कार. तितून आमगेलो एंथनी सेन आसलो. रोखडो मात एंथनी सेन आमगे तियात्रान नाचता, आपूण आनी जुजे रोड तियात्र काडटाय, आमगे तियात्रां येता तूं गेलो. आनी थिंगसून मागीर कंटिन्युअस आयज पासून हांव तियात्रान आहा. कॉमेडी आनी बेश्टोय रोल कोत्ता आनी जाता मुगोडें. कॉमेडियन डॉमिनिक हो पंगड केन्ना कॉमेस जालो आनी तुमचो पयलें प्रोडक्शन कितें आसलें? चोय, हांव 1988 सावन 1996 पासून दुसऱ्या तियात्रान नाचलां.
पयलीं एंथनी पॅट्रीक दोरात जालो मागीर एंथनी सेन एंड जुजे रोडान तेणी पार्टनरशिपीन तियात्र केल्लें तितून मागीर जुजे रोडाक आनी जुजे रोड कुवेट वचपर्यंत हांव तेकाच आहा 92 93 तो कुवेट गेलो तेजे उपरांत हांव आमगेलो जॉन डिसिल्वा हांव आनी आगोस्तीन जॉन डिसिल्वा गेले मदें मदें रोजफन्स केन्नाय जेकबालो एक तियात्र केला पयशे रोजफन्सालो तियात्र केला 2-3 तियात्र केले शीम रुजार रोड्रिक्साले तियात्र केले बरो तियात्र बरो चल्लो गाराया ह्या तियात्रांत मागीर जायते तियात्रीस इवन प्रेम कुमारा गेले बाब पिटरा गेले तियात्र केले आनी मागीर हांवें चिंतलें 2006 आनी तेन्ना एक स्वताचो ग्रूप घडलो पयलो तियात्र म्हजो 9 म्हयने बरो गेलो सगळे प्रोफेशनल आसले प्रदीप नासलो प्रदीप मागीर येतलो हांव आगोस्तीन फेल्सी मागीर जुनियर नेल्सन आमी केलो तियात्र एक भुरगें जावंक 9 म्हयने लागता म्हणटात पण तुज्या 9 म्हयन्यांक तुजो एक्सपिरियन्स कितें आसलो एक्सपिरियन्स म्हणजे हांवें मुगेलें कितें केलें आनी जालें जाता बरे भाशेन जाता एक्टरालोय सपोर्ट आहा बरी भाशेन सगल्यांनी म्हाका बरो साथ दिलो डॉमनी बाबा अंत्रूज वाठार हो एक कला संस्कृतायेचें वेगळें देणें घेवन आसलेलो वाठार हय ह्या वाठाराचो तुज्या अभिनयाक तुज्या बरपावळीक तुज्या डायरेक्शनाक कितें फायदो जालो हय हांव पयलीं नाटकां पळोवपी ओके आमगे सदां दुसऱ्या वद्दान खारवड्या म्हणटा थिंग नाटकां जातालीं आनी हांव सगळ्या नाटकां वचपी आनी फुडें बसपी एक दीस कोणी तरी फकाणां केली फाटल्यान भुरगे आमी भुरगे तेन्ना आनी तापट खायली छय पडलें हांवें कोणी फकाणां केली आनी ते टट्ट करून कितें कितें मस्ती करता मस्ती फकाणां करता म्हणून हांवें म्हणलें हांव न्ही ते ओके तेच करून हांव सगळीं नाटकां पळोवपी कोंकणी नाटकां इतिहासीक नाटकां पळोवपी आनी म्हाका दिसता तेंचोच म्हजेर मातसो प्रभाव पडला तितूंतल्यान हांवें कितें घेतलां नाजाल्यार पयलीं आमी तियात्रा वचपी म्हणल्यार फोंडे रातचे तियात्र जाताले 10:30 रातचे म्हणल्यार आमी सायकलीन वयताले चोरून सांगनासतना कोणाक आनी चोरून मागीर ते तियात्रा केन्नाय तिकेट मेळना जाल्यार इंटरवला भितर सरताले पळोवन येताले हय सामकी उमेद तुवें आतां म्हणलां ते भशेन तूं नाटकांचोय तुका अनुभव आसा नाटकांनी तुवें मागीर भुमिका केली तुका नाटकां आनी तियात्र हातूंत डिफरन्स कितें दिसलो एक्टींग वायज प्रोडक्शन वायज सेट लायट डायरेक्शन ती हांव पळयताली ती नाटकां पयलीं प्रोफेशनल नाटकां न्ही ती आमचे भशेन गांवची एमेच्युअर आनी प्रोफेशनलय नाटकां हांवें पळयल्यां ओके तितून चडशे ते आमी फकत एक्टिंगाक सिंगिंगाक हें दिता डायरेक्शनाक आमी म्हणजे वचनी कित्याक तें करपाक मातशें इल्लो देस्पेस सुबेज आहा पूण ते नाटकां प्रोफेशनल नाटकां पळय करताय ती सारकी म्हणजे ते सगळ्या हेजेर पेज दिता डायरेक्शन म्हणनाका सेटींग म्हणनाका लायट म्हणनाका बॅकग्रावंड म्युजीक म्हणनाका सगळें आहा तितून आनी तेंगेले मातशें देस्पेस इल्लोसो सुबेज दवरल्यार कोता येता कित्याक तेंगेले नाटकांची तिकेट मातशी उंच आमची मॅक्झिमम 200 मॅक्झिमम आतां ती बीन चड म्हणटा पूण नाटकांची 500 मिनिमम 200 थोडे आसता मागीर 500 वयर तांकां तें परवडटा आनी तें मागीर कोणें करपाचें कोणा कडेन घडटा म्हणजे सोर्स आसा जाल्यार तेणें करपाचें आनी अशें करुनूच अशें केलें जाल्यारूच मातसो तियात्राचो हें वयर सरून सोदतलो दर्जो डॉमनी बाबा आयज तूं रिटायर आसा पूण जेन्ना तूं गव्हर्मेंट ऑफिसान काम करतालो तेन्ना तूं तियात्र करतालो तेन्ना तुजे बरपावळीचेर वो
तुजे एक्टिंगेचेर कितें तुका निर्बंध घालचे पडले? ना, तशें म्हाका आडकोळ कांय येवना. कित्याक हांव कामार तितलेंच ध्यान मन लावन काम करतालो. हय. हांवें केन्ना चडश्यो लीव करुना. म्हगे लास्ट हांव रिटायर जाता कितल्योश्यो लीव बॅलन्स आशिल्ल्यो. कित्याक हांव केन्ना लीव काडनासलो. आनी लीव वर्सा 30 लीव आहा तरी हांव त्यो दवरतालो. कित्याक केन्ना म्हाका भायर वचपाक चान्स पडटलो पडलो जाल्यार थंय लीव जायी. त्या पासून हांव ती लीव राखून दवरतालो. आनी लास्टा पासून राखून राखून ती लीव उरली. आनी तुजें बरोवपूय म्हणजे ऑब्जेक्शनेबल अशें केन्ना? ना, हांवें तें केन्ना घेवना. कित्याक हांव जाणासलो गव्हर्मेंटाचे आड जावं कितें ऑब्जेक्शनेबल हांव बरोवप जाल्यार म्हाका ती बडी पडटली म्हणून. सो तितून हांवें केन्ना हात घालूना. आपूण एक बरो बरोवपी, तेच भाशेन दिग्दर्शपी आनी एक सिंगरूय तुजे मदें आसा हें तुका केन्ना जाणवलें? ना, हांव पळय म्हणजे तूं एक बरो बरोवपी, हय, बरो एक्टर, बरो कॉमेडियन, पूण तुजे मदें एक सिंगरूय आसा हें तुका केन्ना जाणवलें? कित्याक हांव तियात्रां भितर सरलो तेन्नासून हांव कांतार म्हणपी. कांतार म्हणून हांवें पॅट्रीक दवरतालें कांतार म्हणटालो. जायते फावटी रिपीट जातालें. कित्याक तेन्ना तियात्रांक नॉन स्टॉप तियात्र ते लास्ट एकूच कांतार आसतालें. आमी पासून नॉन स्टॉप तियात्र केले पळय तितून कांतार नासली. निमाणें एकूच कांतार आसलें कॉमेडी. ओपनिंग कोरस आनी ओपनिंग कोरस. ओपनिंग कोरस आनी निमाणें कांतार. मुगे तें पॅट्रीक दवरलें हांव कांतार म्हणटालो तें कितलेच फावटी रिपीट जातालें. आनीक एक तुजे स्टुडंट उलयता ते भाशेन आमी सराक कॉमेडियन म्हणून स्टेजीर पळोवपाचो. सर क्लासीन बरोच कडक आसलो. हें स्वत? ना, हांव कडक नासलो. आसलो? तुवें पळयल्लो? ना, म्हाका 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 म्हणजे म्हज्या क्लोज फ्रेंडांनी सांगलां तूं आसलो थंय. हांव आसलो एक फावटी. तूं तापता भोंवता पळयल्लें. म्हाका भुरग्यांचे न्ही घरांत पासून म्हाका सगळे भाव पासून मुगेले भावा गेलीं भुरगीं सगळीं हांव स्ट्रिक्ट म्हणटा. पूण हांव स्ट्रिक्ट न्ही. हांव स्ट्रिक्ट दिसता आसत, म्हजे दोळे बीन स्ट्रिक्ट दिसता आसत. पूण हांव भितरल्यान जाणा हांव स्ट्रिक्ट न्ही. हांव कित्याक लागून कोणाकय तापयता तेंय हांव जाणा. कित्याक तापयल्या जरी तर हांव तापय नाशिल्लो, मातशें स्ट्रिक्ट रावनाशिल्लो जाल्यार हांव तियात्रांत कॉमेडी करता. ते कॉमेडीच्यान भुरगे येताय. भुरगे इन्स्टिट्यूटान म्हजी कॉमेडी करताले आसले. कित्याक हांवें हड्डो बाकरो म्हणून एक काम केल्लें कॉमेडी. अजून पासून जायते लोक म्हाका हड्डो बाकरोच म्हणटा. ते हड्डो बाकरोचेर तर म्हाका चाळो येवन ते दवरूच नाशिल्ले. हांव स्ट्रिक्ट रावना आसलो जाल्यार. सो त्या फिल्डाक मातशें स्ट्रिक्ट आसूं जाय. त्या पासून दिसता. हय. जायते जाण म्हणटात की दरेक जो यशस्वी जाता आपल्या जिवितांत ताचे फाटल्यान बायलेचो हात आसता म्हणून. तुज्या जिवितांत तियात्र मळा वयल्या जिवितांत तुजे घरकान्नीचो तुका आदार कसो कितें आसा आनी आसतालो? ना, आसतालो आनी आसा आनी आजून पासून आसा आनी आसतलो. कित्याक म्हाका बायलेनूच न्ही घरच्यांनी आवयन बापायन. कित्याक मुगे बापूय तियात्रां काम करपी. ओके. हिंग पळय तियात्र जाताले वर्सा एक पाटी जाता सांगलें तुका हांवें. तितून मुगे पाय जाणटे बायलेचो रोल करतालो कॉमेडी. हय. आनी तेजोय बीन म्हजेर जायती इफेक्ट येयला भितर सरपाक. आनी सदां आमी ताका पळयताले सामकें म्हणजे तें आसयशें. पूण म्हाका केन्ना कोणें आडकोळ हाडूना. आनी हांवें शिकपा टायम तो दवरला. मुगे हें काम करपाचो तो जावं कामाचो तो टायम या दुसऱ्या कामाक तो. म्हणजे हांव केन्नाच कितेंय केलें जाल्यार कोणें म्हाका आडकोळ हाडूना. बायलेनूय हाडूना. बायलेन एक पाटी मातशें बरो ना जालो मारेणें तियात्रांत सांवड्ड्या. तितून म्हणजे बरोबर बायल येवपाक लागली. बरो ना जालो कांय जावना चडशें. डॉक्टरान म्हाका सांगलें प्रेशर सुबेज आहा म्हणून. तितून प्रेशर बरो आसल्यारय म्हजें बरोबर येता. बरो ना जाल्यार सारको. बायले केन्ना माचयेर बीन हाडल्या तुवें? हाडची पडली. कित्याक लागून? केन्ना एक दीस कोणाक पावूना कोणें येवपाक. लुईजा बरो आहा तुका. मागीर पावूना म्हणटकीर ताका हाडची पडली. ते सदां येतालें
हय प्रॅक्टीस बीन कांय ना, हय पळयताले तेजेरच तेणें केलो रोल. आनी तेजे उपरांत हांवें बरयला तेका, स्पेशल बरयलाय तेका रोल एक तियात्राक, आनी तोय केलाय. तोय केलो. तुजो भाव लुईस कुएलो, लुईस बच्चन म्हणून लोक सगळे ताका वळखतात आनी कॉमेडियन म्हणून बरो परजळ्ळो. हय ताका माचयेर कोणें हाडला आनी तो माचयेर कसो पावलो? चोय तो तियात्र पळोवपी हां ऑडियन्स, ऑडियन्स बरो ऑडियन्स, तियात्र मोगी मोगी सारको. आनी बसून तो तियात्र कोमेस जाता तें लास्ट पासून हांसपी, सायडीक कोणा बसले तांकां हांसता आसतना धाडवपी. अशें करून ते सायडीक कोण बसपा वचनासले, पूण कोण नकळो आसलो ते बराबर बसता जाल्यार तेजें तेणें हें धाडयलें, वळखन जाल्या पासून धाडयलोच ताका हांसता आसता. येयनासलो तोय बीन म्हजे भशेन 33 काय 34 वर्सां आसतना भितर सरला. लेट गांवां करतालो पूण रोल करता आसतना मदीं हांसतालो, म्हूण ताका लागून तो येयनासलो. हे आपणा कडेन जावपाना. मागीर एक दीस मारेड्यांक तियात्र चलतालो, एक धाकलीशी रोल दिवया म्हणून जालें ताका, धाकलेशें बरें केलें. ते दसून तेकाय दिसलें आपणाच्यान करूं जाता, आसनासतना जाता. आनी जाता म्हणजे मागीर खरें जाता. खरें हांव जाणासलो जातलें म्हणून, पूण तो येनासलो न्ही. काजार जातकीर येयला, बायलेन सपोर्ट दिला. काजार जातकीर फोर्सान येयला आनी मागीर बायलेन सपोर्ट दिलो, चल वस्त. दमनी बाबा, तुजे बरपावळीन कोतेक चड म्हत्व आसता वो कॉमेडीक तूं चड इम्पॉर्टंट दिता? एक्चुली चोवपाक गेल्यार दोनी सारकें आसा न्ही, हय दोनी. पूण मातशें कोतेक हांव बरयता आसतना कोतेक मातसो चड कॉमेडी मातशी थोडी म्हणजे तितल्याच लेवलार पूण मातशें सकयल. कित्याक चडूय कॉमेडी बरयता जाल्यार लोक म्हणटा कितें रे सगळी कॉमेडीच मरे, स्टोरी ना. आनी स्टोरीच बरयता जाल्यार म्हणटा अरे कॉमेडी कांय ना. हय सो तूं बॅलन्स सांबाळटा. हय तुका आदले तियात्र आनी आतांचे तियात्र हातूंत तुका जाणवलेलो डिफरन्स कितें? डिफरंट म्हणजे पळय, आदले तियात्र एक्टर प्रोज एक्टर म्हणून आसले सेपरेट, सिंगर म्हणून सेपरेट आसले आदी. आनी ते प्रोज एक्टर पळय आसले बरे पावरफूल खोडेगान एक्टर, आनी सिंगर आसले तेय बरे सिंगर. तेन्ना कितें तियात्राचो हेंय कमी, इनकमूय कमी आनी कमी, तें सारकें कमी. तरी आसतना तेणी तियात्र केले, घरा कडेन पावना जाल्यार पासून तेणी तियात्र केले. आतां तेजी दुसरी पिळगी येयली ती सिंगरूय आनी प्रोजेक्टरूय मिक्स, दोनीय कामां करूं नये. आनी प्रोड्युसराक बरें पडटा तितलें प्रोड्युसराक बरें पडटा. हय प्रोड्युसराक बरें, कित्याक सगळें वाडलां. बरें दिन आसतना रावपा जाता, कितेंय येवपा पेट्रोल लागता, पेट्रोल पावलो खंय. सो दिन आसतना कांय रावूं जायना, कमीय दिवपा जायना. सो हें सांबाळपाक ते एक्टर आनी सिंगर आसा तांकां चड हें दिवचें पडलें. प्रोज एक्टर घेवपा जाता, पूण सगळे प्रोज एक्टर आनी सगळे सिंगर सेपरेट घेवपा जायना. आतां बिजनेस म्हारग पडटा. बिजनेस म्हारग पडटा न्ही. जात तितले नंबर ऑफ शोज करूं मेळना, आनी जशे नंबर ऑफ शोज करूं मेळना जाल्यार एक्टर आहा तांकां तितले जायना. कमी शो जाल्यार एक्टरांक कमी फारीक वचची पडली न्ही. सो तेंय सांबाळून घेवचें पडटा. आयज तियात्र मातशी एक वेगळ्या स्टँडर्डाचेर पावल्या आनीक एक्टर सिंगर जायते तयार जाल्यात. तुजें एक्सपिरियन्स कितें? कळ्ळें, सिंगर जायते तयार जाल्या, कॉमेडियनूय जायते येयल्या, एक्टरूय जायत जाल्या, आनी डायरेक्टरूय जायत जाल्या, ग्रुपूय जायत जाल्या. पूण बारीक पळयत जाल्यार ही सिंगर पळय जाल्यार ती तियात्रां येवपा सोदना. कोणें तर म्युजिकल शो केलो, कोण करता शो तिंगाय ती. सो तींच म्हणना ते पासून. पूण जर तियात्रां आपयलें म्हणल्यार आपयत जाल्यार जायते एक्सपिरियन्स म्हगेलें ना, तियात्रां पावपाना. कितें आमगेले कॉलेजी वयत जाल्यार कॉलेजी आनी तें जायना. जायतें आयकलां आनी ती मागीर तितलेंच सिंगींग केलें मागीर आय ती.
थोडे एक्टर बरे एक्टर खरें बरे एक्टर आनी तेंचे तर आनी मातसो पेज पडत ते खरें बरे एक्टर जातले तुज्यांनी बरें जातले तूं बरोच थँक्यू. तुज्यांनी बरे एक्टर जातले तांकां मातशें पूण एक पाटी गेयली म्हणटकीर तितलें जालें न्ही म्हगेलें आं जालो अशें म्हणून फाटीं रावून जायना शिकपाचें जाय तें आहा सॅटिस्फायड जातात आनी रावतात. रावता थिंगा रावता सॅटिस्फॅक्शन आसूंक जायना. ना अनसॅटिस्फायड आसूं. आं आपूण आनी कितें करतलो आनी भाशेन करतलो हें जावपा जाय तें मातशें कमी आहा. म्हाका उगडास जाता ते भाशेन पयलेच तुज्या तियात्रान जेन्ना हांव येयलो सुखां फुलां कश्टां काटे आनी तुवें म्हाका 6th वा 7th डे स्टेजीर उबो केलो आनी म्हाका सांगूंक ना त्या दिसा तेन्ना हें तुजे लागीं कशें घडटा? ना पळय तियात्र बरयलो न्ही हांव तो रोल जाणा बरयता आसतना रोल जाण जायनच बरयता आनी तें ए भाशेन जावपा जाय आनी एक्टर फुडें आहा जाल्यार पयलीं बरयता आसतना हांव एक्टर पळोवन बरयता तूं मदीं येयलो मदीं येयलो म्हणून तुका मदीं येयलो म्हणून तो फीट सारको फीट जात तूं मातशें भिलो होय तें भिरांत म्हण तें आसता पयलेच पावटी हय कसो पूण मातशें दीस जावं 2-3 दीस पूण 3 दिसां भितर खरेंच तुवें बरो केलो ए भाशेन तर तुवें तर पयलीं जावचें ना म्हणून रावलेलो जाल्यार तुज्यान जावचेंच नाशिल्लें तुका येयली ती हें आहली हांव करतलो आपूण आनी मुगे हें आहलें हेका घडयतलो हें घडप तूं कशें करता? देवा गेलें चिंतप आहा ते भाशेन घातलें तें ऑटोमॅटिकली जाता जायते जाणां पळयलां हें ना ना मुखार जावपा ना मुखार तेशेंच ना ना मागीर येयन आतां करना एसाय आतां करना मागीर करतलो ना सारकें मागीर करतलो तें तूं हांव नकळो तूं केश करता तो म्हाका खबर ना तूं केश करता तो तूं ऑडियन्सा फुडें डायरेक्ट वयता म्हाका तें ना ऑडियन्सा फुड्यान तूं वचोंक जाय कोणूय एक्टर वचोंक जायो म्हाका जाय ते भशेन हांवें बरयलें तें जाय ते भशेन डायरेक्शन आहा ते भशेन तूं बरयतालो तुका जाय ते भशेन उलयतालो पूण तुका जाय ते भशेन हांवें बरोवना तें हांवें बरयलां तें म्हाका जाय ते भशेन लोकांच्या कानार पडपाक आनी लोकांनी तें मानून घेवपाक. दोमनीक बाब जायते तियात्र तुवें बरयले माचयेर हाडले बरो कॉमेडियन म्हणून तुवें नांव केलें आनी तुज्या भावाचेंय नांव लुईस बच्चनाचें जालें सो हातून मुखार पावल मारून आपूण एक फिल्म करचें अशें तुका दिसना? फिल्म करचें सगल्यांक दिसता आनी ह्या दिसांनी कोण एकलो म्हाका फाटीं लागला म्हज्या एक फिल्म कर सगळें आपणाक गेलें एक फ्रेंड म्हगेलो पूण फिल्म केलें तें फिल्म हांवें पळयलां आतां एक फिल्म कोंकणी सोडल्यार म्हणजे नाचोया कुंभार तें सोडल्यार उरलेली तितली हेजेर पावना हें एकूच सारकें हिट जालें कित्याक बेज जालें तेजेर तें उठलें दिसपीस खूब जाता प्रोड्युसर येयलो जाल्यार पासून तो कितली म्हणून करतलो ते कितली म्हणून दितलो कितलाय सांग म्हणटा म्हाका दिता म्हण कर पूण मातशें भितरल्यान भिरांत दिसता हांवें फुडें पावलो मारला करतलो म्हणून ओके पूण तरी आसतना भिरांत दिसता कितेंय जायत पूण करीत एकादलो मगे दाखलो जावं ह्या तोय म्हजे फाटीं लागल्या करया म्हणून. दोमनीक बाब तुवें म्हणलें की आतां जे नवे कातोरीस येतात नवे एक्टर येतात ते सॅटिस्फायड रावतात म्हणजे घेवंक जालें तितलें पुरो इतलें भाशेन पुरो आनी नवे जे सिंगर येतात ते तियात्रान येवंक सोदिनात म्युजिकल शोआक वचोंक सोदतात तेन्ना तांकां जावं तांच्या घरच्यांक तुजो संदेश कितें? चोय मुगे संदेश म्हणल्यार तूं आर्ट आहा तुकडे सिंगींग जावं एक्टिंगाची आर्ट आहा ती एक पाटी केल्यान काबार जायना ती चालू दवरपाक जाय जितली तूं चालू दवरीत रावता तितली तुगेलें वाडटा तुगेलें एक्सपिरियन्स मेळटा अशें केल्यार तशें आनी आतां पळयत जाल्यार तूं तर तियात्रां वचो एक भशेचें तुका कितें तरी मेळटा बोल्सान पॉकेट मनी तरी मेळटा कितेंय मेळटा आनी बेश्टो तूं उरना जायते भुरगे बरे एक्टर पूण अशें एक 2 तियात्र केले मागीर भोंवले येयना आनी मागीर ते वायट बीन लागता सगळ्यांक लागता म्हणना थोड्या वायट मातशें आवय बापायन जावं भुरग्यांनी पासून चिंतपा जाय
हांव कितेंय तरी करतलो, बरें हांव कितेंय तरी बरें करतलो हें चिंतून जर फुडलीं पावलां मारीत, सिंगर हा तो खरें बरो सिंगर जातलो, एक्टर हा ते खरो बरो एक्टर जातलो, खंय वचून पावड्यार पावूंक शकता. आनी ताका पावोवचो, पायलेपणान दापून दवरचो न्ही ताका. चॅनल 8चा जॉयविन फर्नांडीस आपल्या चॅनलाच्या वतीन डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन साबार म्हालगडे तियात्रीस लोकां मुखार हाडटा. एकदम त्या बरें तुजें कितें? खरें बरो वावर करता. हांव जाणा जॉयविन म्हाका तो धाकलोसो दिसतालो पयलीं, हय धाकलोसो म्हणजे ल्हान भुरगो, पूण जेन्ना तेगे घरा कडेन पावलो तेगे काम पळय जाल्यार तो बरो उंच. आनी जॉयविन बाब तुवें हें काम मुखार व्हरचें, बरें काम करता तूं, देवान तुजेर आशिर्वाद घालचो. आनी प्रदीप तुवें बरें काम करता, तुजेरय देवान आशिर्वाद घालचो. धमनी बाब, हय चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुवें तुजो मोलादीक वेळ आमकां दिलो आनी तूं डायरेक्ट दिल से उलयलो. देखून चॅनल 8च्या सगळ्या मुडेरांचे वतीन ही तुका एक ल्हानशीच भेट. देव बरें करूं, देव बरें करूं चॅनल 8 हांच्या सगळ्या वांगड्यांक, आनी देव बरें करूं बाब जॉयविन. थँक्यू. क्रिस्टानो वाचलो कॉमेडियन डॉमिनिक कुयेलो, जाका आमी खड्डो बाकरू म्हणून चड वळखतात. तर पळयत रावात चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से, कित्याक तुमचे लागीं उलोवंक येतले डायरेक्ट दिल से गोंयचे मालगडे कलाकार, मालगडे तियात्रीस, मालगडे सिंगर्स. तर पळयत रावात आनी चॅनल लायक करात. डायरेक्ट दिल से घेतलं जाल्यार दिता हें दाखयतलो तेचेर कळटा बरें उलयलें. डायरेक्ट दिल से बरें घे तूं घे. डायरेक्ट दिल से Viva Beatriz.